GMR Goa international airport limited आणि जीएमआर वरलक्ष्मी फाउंडेशन यांच्या संयुक्त विद्यमान ही ई लर्निंग क्लासरूम इंट्रोड्यूस केल्ले आसा. तातूंत भितर आमी स शाळा, सहा शाळा आयडेंटिफाय केल्या, ज्यो प्रोजेक्ट अफेक्टेड एरियासान आसा. वारखंड आसा, कासरवाणें आसा, मोपा, उगवें, तांबोशें, चांदेल अशा ह्यो माध्यमीक आनी प्राथमीक शाळांनी ही सेवा उपलब्ध केल्ली आसा. आनी तातूंत भितर जीएमआर वरलक्ष्मी फाउंडेशनान एक प्रोजेक्टर, स्क्रीन, कंप्युटर तांचे कडेन आशिल्लेच, त्या कंप्युटरान अपग्रेड केलां. तांकां एक इंटरनेट फेसिलिटी दिल्ली आसा. ते इंटरनेट फेसिलिटी आमीच एक्टिवेट दवरतले. आनी तशेंच एक्स्ट्रा मार्क्स ह्या कंपनीच्या वतीन ई लर्निंग सॉफ्टवेअर, जे सॉफ्टवेअर बऱ्याचशा प्रायवेट स्कुलांनी वापरता आनी ह्या लायव्ह सॉफ्टवेअर हे तांकां दिल्लें आसा. आनी ह्या सहा शाळांच्या वतीन आमी ही प्रोजेक्ट अफेक्टेड एरियासान ही फेसिलिटी अवेलेबल केल्ली आसा. जगात ज्ञानाचे महत्व हे खूप अनन्य साधारण आहा आणि ज्ञाना सारखे श्रेष्ठ आणि पवित्र असे जगात कांयच नसता. ज्ञान ई लर्निंगाच्या माध्यमातून विद्यार्थी ग्रहण करू शकतले आणि ज्ञान हे सूर्याप्रमाणे तेजस्वी असता, चंद्र किंवा चंदनाप्रमाणे शीतल असता, गंगेप्रमाणे पवित्र असता, अमृताप्रमाणे गोड असता. अशा ह्या ज्ञानाची भुरग्यांक आस्वाद घेवपाक ई लर्निंग किंवा इलेक्ट्रॉनिकच्या माध्यमातसून विद्यार्थी ग्रहण करू शकतले आणि they will pave the way for the building of a nation of the dreams of our government. Bharat देश एक आदर्श देश जावपा खातीर बरें कितें, वायट कितें हें सगळें भुरग्यांक ह्या माध्यमातसून कळतलें. आणि जगात ह्या गांवा मार्फत under the corporate social responsibility GMR company हे काम करता, त्याबद्दल we are indeed very much grateful and thankful to them. In particular, we are also thankful because they have taken these remote villages in the nation building task. आणि ह्या भुरग्यांचें भवितव्य खरोखर येणाऱ्या काळात खूप उज्ज्वल जातलें अशें म्हाका आतांच दिसपाक लागलें.